मोगाच्या भावा भयणीनो, तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपान इजाया प्रवादी इस्रायल प्रजे वर्थो संतोष आनी बरवसो दिवन आसा. तांकां तो सांगून आसा, पळय आतां बेगीन तुमचे मदें बरे दीस येतले. सरेस्पर देव तुमची पिकावळ चडयतलो, तुमकां समृद्धी फावो करतलो. जे कोण केपे आसात तांकां आयकूंक कान दितलो, कोण कुरडे आसात तांकां दिश्ट मेळटली. कालते आनी सादे लोकां देव वयर उबारतलो. जो कोण तुमचे जुलूम करनासा, अन्याय करनासा, देव तांकां नाश करतलो. आनी मुखार तुमकां तो लजे पडोवंक सोडचो ना. तुमची तोंडां धवी जावंक तो सोडचो ना. सरेस्पर देव तुमचे मदें आसून तो तुमकां राखतलो आनी सगळीं देव बिरांतीन जी येतली म्हणगीन तांकां असली बरी खबर सांगून आसा. वय आमचो देव आमची जतन घेता, आमची काळजी करता. कितें उणेंपण आसल्यार देव आमकां भरती कर दिता. जो कोण आमकां अन्याय करतात देव तांचो नाश करता. देव आमकां केन्ना सोडून घालीन, आमचे मदें रावून सदांच तो आमकां राखता आनी सांबाळता. असलो संदेश हें पयलें वचप आज आमकां दिवन आसा. आनी आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें की तें इजाया प्रवादी सांगलें तें जेजू ह्या संवसारांत येवन चारी करता. जेजू एक दीस चलून वेतना दोन कुरडे व्हडल्यान बोव मारता. जेजू दाविदाच्या पुता आमची काकूत कर. आनी जेजू तांकां आपयता आनी विचारता, तुमकां दिश्ट दिवच्याक म्हाका सामर्थ्य आसा म्हूण तुमी सत म्हणटात. दोनी कुरडे म्हणटात, वय सायबा. तवळ जेजू तांचे दोळे हापडता आनी तक्षण तांकां दिश्ट मेळटा आनी ते जेजूक वर्णीत वेतात. वय इजाया प्रवादीन सांगलें तें सगळें जेजू ह्या संवसारांत येवन घेवन चारी करता. तर जेजू ह्या संवसारांत आयला आमी जिविताचो उजवाड जावन कितें उणेंपण आसा जेजू आमकां भरती करून दिता. वय आमी जेसरचे आमी वचूंक जाय, ताका आमी उलो मारूंक जाय, ताचेर आमचो भावार्थ आमी दवरूंक जाय. वय आमकां कुडीचे दोळे आसल्यार आमी विविध काळोखांत आसां, विविध रितीन आमी कुरडे जावन आसां. ते देखून असलें कुरडेपण कावडोवच्याकच जेजू ह्या संवसारांत आयला आमी जिविताचो उजवाड जावन. ते देखून आमी जेसरचे आमी गेल्यार, ताका उलो मारल्यार, भावार्थान आमी मागल्यार, कितें पुरा समस्या आसात, उणेंपण आसा, जेजू तें परिहार करता. आनी कितें कुरडेपण आसा तें कावडोवन घेवन आमकां तो उजवाड दाखयता. आनी अशें जेजू संवसाराचो उजवाड आनी जिविताचो उजवाड जावन आयला. थंयसरचे आमी गेल्यार आमचें सगळें कुडेपण आनी काळोतोन पयस करून घेवन तो आमकां ताच्या उजवाडांत जियोंक फावो करता. असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेलाच्या घडिता मुखांतर आमकां दिवन आसा.